पळय जाल्यार आमी एल्टनाचेच वारे हे जाता. पळय वारे दिसून येता म्हळ्यार प्रत्यक्षात पयल्या फिल्डार गेल्यार कळटलें. जेन्ना आयज पर्यंत काय लिडरांक सुद्दां तेंच्या लिडरांक सुद्दां पळय कशें हें जालां म्हळ्यार ते मिसअंडरस्टँड जाल्ले आसात की किंवा ते मिसगायड तेंक केल्ले आसा की ना हो बाबा प्रामाणीकपणान रावलो म्हणून. तशें ताचे लिडर जे मिसगायड जाला न्हू तशें तो बाकीचे गोंयकारांक मिसगायड करपाचो प्रयत्न करता. प्रत्यक्षाक जर तुमी केपें वचून पळयत न्ही जाल्यार तेणी कशे पद्दतीन कितें केलां 4 वर्सां भितर तें कळटलें. आयज पर्यंत 4 वर्सां भितर जे हांवें काम पास केल्ली जर डेप्युटी CM जाले उपरांत जे हांवें कामां सँक्शन केल्ली ती त्या कामाचो नाल फोडपाक आनी उद्घाटन करपाक तेणी 4 वर्सां काडलात. तेणी स्वता कितें कामां केली 4 वर्सां भितर आनी कितें जाता भायर लोकांक कितें दिसता जे आयज दिसता म्हळ्यार भायर कशें दिसता परत नाल फोडटा कोण विजीट करता आनी स्पीच दिता कोणाक दिसता कितें अरे ही कामां पास करून हाडली. प्रत्येक फायल प्रत्येक रस्ते किंवा स्कुलां आसतली काय ग्रावंड कितें जें कितें आसा 4 वर्सां भितर जे आयज पर्यंत नाल फोडलात आनी जे परत सोशल मिडियाचेर अपलोड केला केप्यान नंबर 1 केप्यान नंबर 1 करपा खातीर तेणी कितलीं कामां काडली टेंडर किंवा कितलीं कामां नवी सुरवात केली तें पळोवचें. बाबू एक लास्ट प्रश्न एक सिंपल भाशेन विचारता. आतां जर ताका बरी ट्रेन मेळत जाल्यार तुका दिसता की तो रेडी जातलो खंयच्याय तर पार्टीन वचपाक? म्हाका दिसना म्हाका तेजेर हांव उलोवपाक नाका. हांवें तुका पयलीं विचारलें म्हूण सांगलें म्हाका आतां तेजे मनाक कितें आसा तें म्हाका खबर ना. त्या टायमार सर तो ट्रेनीन तुमचे येयत जाल्यार तुमी ट्रेनीचेर देंवचें पडटलें अशें दिसना तुमकां? बाबू एक आतां पुजा नायक प्रकरण सद्याक म्हणजे जॉब स्कॅमाचें मातशें चलता. 2014 सर तुमी ताचेर कशें पळयता? सर तुमी वळखता? तुमी डेप्युटी CM आशिल्ले सर.